पियडना थंयसर सकयल वेऱ्या बी लायटीचे आनी सिवेजीचें काम चल्लां. ट्रॅफिक इतकें जाम जाता, पोलीस बी कांय नासना. केन्ना थाकाय मेळटली लोकांक हांगासर? सांगोळडा सिवरेज चलता आनी वेऱ्या इलेक्ट्रीक 95% कंप्लीट जालेले आसा. पण एक आमकां समजून घेवपाक जाय की जर कितेंय काम करतलो जाल्यार थोडे आमकां त्रास झेलचे पडटले म्हणून. सिवरेजीचें काम जे आसा हे प्रायोरिटीचेर कित्याक करता जाल्यार एलिवेटेड कॉरिडोर जो येता पर्वरी, तो एकदां काम तेजें चालू जालें काय चोगम रोडाचेर आनी कांयच काम करूंक मेळचें ना. सो प्रायोरिटीचेर ते सगळी अंडरग्रावंड केबलिंग सिवरेज कामां आसा ही आमकां प्रायोरिटीचेर घेवची पडल्या. आनी तेंच्यांनी आमकां अश्योर केल्या, एक आमी थंय लायन ह्या दिसांनी क्लोज केल्या. थंय 3 मॅन होल्स येता आनी ते रस्तो नॅरो असल्या कारणान तो रोडूच एक सायडीन ब्लॉक केला आनी वन वे केला तो. 7 दिसाचो टायम तेंच्यांनी मागला. विदीन 7 days ते कंप्लीट करतले. 7 दिसाचे मातशे 500 आमकां काडचे पडटले. वेरे आनी ट्रॅफिकाचे बी हे नासता सर? ट्रॅफिक पुलिसाक हांवें इनफॅक्ट ऑफिसान मिटींग कॉल आउट केल्या आनी तांकां सांगलां की ट्रॅफिक फ्री फ्लो सुटपाची गरज आसा म्हणून. कित्याक सकाळी RD स्कूल बीन आसा ते आनी जनरल कितें ट्रॅफिक येता ते दोनी सकाळच्या टायमार आनी सांजच्या टायमार सामकें जॅम जावन वता. ताका लागून मिटींग कॉल आउट केला आनी तेणी अश्योर केला की 7 दिसां भितर तें काम जातलें आनी सुरळीतपणान ते ट्रॅफिक सुट्टलें म्हणून. तर ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी कितलेच विशयांचेर सोशल एक्टिविस्ट तुमकां टिका करीत आसा. कितें एक्झॅक्टली? मेन म्हणल्यार राजेश दाबोळकर. वॉट इज दीस? कितें एक्झॅक्टली? पळय, हांवें सांगलां तशें की खंयचो तरी कजिनो कितें जेटी बांदता. हांवें क्रॉस चॅक केलें कॅप्टन ऑफ पोर्टा कडेन, ते कांयच करना. ते म्हाका कळून आयलें की ते बोट तेंकता म्हणून ड्रेजींग करता. आतां ड्रेजींग करता थंय नेवीचो बोट पुलीय आसा, तेंच्यो बोटीन हे तेंकतात. सो ताका लागून ड्रेजींग चालू आसा. हांवें क्रॉस चॅक केलें थंय आनी जेटी बिटी कांय ना. ओके, उदकाचो विशय कसो? उदकाचो विशय, उदकाचें आमचें सगळें सॉर्ट आउट जालेलें आसा. कितें जालें, अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना करता ते कॉन्ट्रॅक्टर ते तेंचें काम सबस्टँडर्ड म्हटल्यार जाता. इनफॅक्ट हांव तो इशू आयज एसेंब्लीनी रेज करतलो. तेंचे कडेन प्रोफेशनलिझम ना कांय. प्रोफेशनल ना म्हटल्यार ते पायप फोडीत आसा आनी पायप फोडले काय तेंचे कडेन प्लंबर परते आसना ते हे करपाक लागून, सारके करपाक लागून. सो तो इशू आयज आमी एसेंब्लीन मांडटले. हिल कटिंग बी जाता त्या डिजान? हिल कटिंग बीन कांय ना. ते कितें आसा जाल्यार हांवें सांगलें न्ही, सदांच कंप्लेन ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंचे कडेन कंप्लेन करची. तांकां दिसता की कितें सारकें जायना जाल्यार. अशें सिवेजीची लायन जेन्ना करता तेन्ना उदकाची पायपलायन डॅमेज जाता आनी ते उदक सिवेजीचे उदक ते भितर पावता. हितून ना सिवेज लायन चालू जावंक ना अजून. ती करता आसतना फोडल्या हेंच्यांनी, पूण सिवेज लायन चालू जावंक ना. लोकांच्या उदकाच्या भितर तांकां सापडला सुद्दां उदक तेंच्यांनी. ना, फाटली तूं एक इशू आसा तो इशू आमी हे केलो आनी त्याच ड्रेनीच्यान, त्याच घराच्या ड्रेनींतल्यान ते पायप गेलेले आनी ते पायप आसा पळय ते घराक लागता ते तेंच्यांनी एडिशनल नळ घेतलेलो, म्हणजे विदावट इन्फॉर्मिंग PWD. सो त्या पायपाच्यान तांकां ते मेळ्ळे. वचून मुद्दम हांवें कॉल करून तांकां ते हेजें उदक चॅक करूंक लायिल्लें आनी चॅक करून ते फुडें खणून वता आसतना तेंच्याच ड्रेनीचेर तेंचेच उदक ते हितून सांबाळलेलें आसा. तेंच्यांनी मानूनय घेतला ते आनी फुडें आनी व्हरूंक ना म्हणून ते इशू काबार केलो.